मंत्र्यां बरोबर कितें आसलें ते मिटिंगेची स्पेशलिटी एंड वॉट इज इट गॉट फॉर वास्को? हाजे आमकां दोन विशय आशिल्ले मिनिस्टरा कडेन उलोवपाचे. एक तर म्युनिसिपालिटीचो इश्यू आशिल्लो आनी हेल्थाचो इश्यू आशिल्लो. सो आमी चीफ ऑफिसराक घेवन गेले थंय आनी आमची म्युनिसिपालिटी सद्या आमकां लेबर शॉर्टेज खूब आसा. सो आमी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलो की थोडे जे आमकां प्रायोरिटीचेर जाय, ड्रायव्हर जाय नाजाल्यार एम आय जाय ते आमकां तुमी प्रायोरिटीचेर दिवचे म्हणून. आनी मिनिस्टरूय एग्री जाला की थोडे तुमकां प्रायोरिटीचेर आसा. एक ट्री कटर जाय आशिल्लो आमकां. सो तो हे प्रायोरिटीचेर तुमकां घेवपाक आमी दिता म्हणून हें केलां. सेकंडली आमी देव बरें करूं म्हणपाकूय गेले मिनिस्टराक, कित्याक आमकां म्युनिसिपालिटीक फर्स्ट टायम म्हणजे आमी जो प्रपोजल मूव केल्लो 12 कोटी रुपया HPCL कडल्यान आमकां मेळटात ते आमकां घेवपाक दिवचे म्हणून तोय मिनिस्टरान क्लियर केल्लो आसा. तेंय देव बरें करूं म्हणपाक गेल्ले. तशेंच आनी वेगळे वेगळे जे म्युनिसिपालिटी रिलेटेड इश्यूज आसा. आमचे 2-3 प्रोजेक्ट्स आसात. म्हणजे एक आसा फीश, आतां जे चिकन मार्केट आसा ते चिकन मार्केट इज इन अ व्हेरी बॅड शेप आनी थंय म्हणजे खंडरान तें एक चिकन मार्केट आसा. सो थंय एक नवी डेडिकेटेड बिल्डींग फॉर ओन्ली चिकन आनी मटन मार्केट करची, जाणे करून जे पळय लोक रस्त्यार भायर पसून विकतात ते सगळे एका कडेन म्हणजे एक मार्केट चिकनाचो मटनाचो एकूच मार्केट जातलो अशें एक संकल्पना आशिल्ली. आनी तशेंच एक फीश मार्केट जो आमी पळयतात की आतां सामको आमी रस्त्यार भाजी घेतात. म्हाका दिसता रस्त्यार भाजी करपी हो वास्कोतलो एकूच मार्केट आसतलो. सो ताका एक बरो मार्केट आसचो आनी पणजेच्या हाजेर धरणाचेर म्हणजे तसो एक बरो मार्केट करून सगळ्यांक थंय भितर शिफ्ट करून एक सगळ्यांक अंडर वन रूफ सगळे बरे भशेन मेळचे हो एक प्रपोजल आमी आशिल्लो. मिनिस्टरान सांगला की दोनूय प्रपोजल मूव कर म्हणून आपूण ताचेंय सँक्शन दिता. मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केलें की जे ब्युटिफिकेशनाचे प्रोजेक्ट आमी घाल्लो अरावंड 10 crores स्वतंत्र पाथ फूल लेन ती ताणें सांगला की आमी बाय सप्टेंबर ऑर ऑक्टोबर मॅक्झिमम वी वील स्टार्ट द वर्क. कित्याक आतां आमी पळयता की अंडरग्रावंड केबलींग जालें, थंय बाकीच्यो गोश्टी जाल्यो, ज्यो पायपलायन ले करपा जाय आशिल्ली ती आमी केली. सो हे दोनूय जातकूच आतां उरलें तें ब्युटिफिकेशन. सो हांव लोकांय कडेन मागता हे फक्त आनी 2 म्हयने उरले. 2 म्हयन्या भितर आमी तें काम स्टार्ट करतले आनी लोकांक स्वतंत्र पाथ एक निवळ स्वतंत्र पाथ, क्लीन स्वतंत्र पाथ, एक बरी म्हणजे थंय झाडां पसून आमी परत रोवपाचें आसा व्हडलीं झाडां हाडून. सो एक टोटल लूक ते हाजो चेंज जातलो तेंय विचारपाक गेल्ले. आनी अशे थोडे जे आमचे प्रोजेक्ट्स रंगाळात उरल्या ताच्या खातीर आमी विचारपाक गेले. मिनिस्टरान आमकां व्हेरी पॉझिटिव्हली पयलीं पसून ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमकां केन्नाच खंयच्याच गोश्टीक ना म्हणून ना आनी आतांय बी ताणें सांगलां तूं घाल आपूण तुका दिता म्हणून. सो ते म्युनिसिपालिटीचे इश्यूज आमी सॉर्ट आवट करूंक शकले. एक 2 इश्यू आशिल्ले, मेजर इश्यू आशिल्ले तो रेंट इश्यू. आज आमी पळयतात की वास्कोचे सगळे जे हांगा धंदो करपी आसा तांचेर सदांच एक तांची तलवार आसा की रेंट इश्यूआ खातीर आनी ती दुकानां सद्या तांच्या नांवार ना अशी. सो तो दोनूय इश्यू आमी डिस्कस केले. रेंटाचो इश्यू तर तितल्या वर्साचोच आसा, तो अजून सॉर्ट आवट जायना. सो मिनिस्टरान इमिडिएटली DMAक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की ताजेर एक रिपोर्ट घालून ह्या फुडल्या असेंब्ली पयलो ताजेर कितें तरी आमी निर्णय घेवपाचो प्रयत्न करया. आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की जी ही शॉप्स आसा तांचे कडल्यान तुमी एक ट्रान्सफर फी घेवन तुमी तांच्या नांवार ती करून दिवची म्हणून. आनी जाणे करून जातलें कितें, एक तर स्ट्रीमलायन जातलें, जे थंय धंदेवाले आसा तांकांय एक एश्युरन्स जातलें की हें दुकान आपल्या नांवार आयलें आनी हें करता आसतना गव्हर्मेंटाकूय ट्रान्सफर फी मेळटली. सो हे 3-4 इश्यू घेवन आमी काल मिनिस्टरा कडेन गेल्ले आनी मिनिस्टरान सगळ्यांनी पॉझिटिव्हली आमकां एश्युरन्स दिवन बाय नेक्स्ट असेंब्ली वी आर ट्रायंग टू सॉर्ट दीस इश्यू. अर्बन हेल्थ सेंटराचो एक इश्यू आशिल्लो की ते पयलीं बायणां आशिल्ले. बायणां ते स्ट्रक्चर व्हेरी डिलेपिडेटेड आशिल्ले. सो वास्को हाडपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो पूण तांचे कडेन जागो नाशिल्लो. सो ताणें टेम्पररीली ते इम्युनायझेशन बी सगळें आसा ते RTOन शिफ्ट केले. थंय लोकांक ताजो खूब त्रास जावपाक लागलो. सो तो त्रास आमी पळोवन आमी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केली की पयलीं जी म्युनिसिपालिटीन तांची स्पेस आशिल्ली ती तांकां परत दिवची म्हणून. बिकॉज म्युनिसिपालिटी सेंट्रली लोकेटेड जाता. सो दाबोलेच्यानूय लोक येतले, हांगच्यानूय लोक येतले मुरगांवसून. सो सगळ्यांक तो सेंट्रली लोकेटेड प्लेस जाता आनी त्या खातीर परत एकदां दिवची म्हणून. म्युनिसिपालिटीचें काम चालू आशिल्ल्या कारणान आनी म्युनिसिपालिटी सकयल आशिल्ल्या कारणान तें जावंक शकलें ना. पुणून म्हाका दिसता जुलय एंड पर्यंत म्युनिसिपालिटी वयर शिफ्ट जाता तेन्ना जागो जातलो. सो मिनिस्टरान चीफ ऑफिसराक रिक्वेस्ट केल्या की थंय तांकां परत आशिल्लो थंय जागो दिवचो म्हणून. आनी तो दिलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांचो जो इम्युनायझेशनचो प्रॉब्लेम आसा तो म्हाका दिसता सुटावो जातलो. आतां टेम्पररी फक्त एक म्हयनोभराचो प्रॉब्लेम आसा. एकदम म्युनिसिपालिटी वयर शिफ्ट जालो की तोय जातलो. आनी बाकीचे बारीक बारीक अर्बन हेल्थ सेंटराचे जे इश्यूज आशिल्ले
म्हणजे चिखले हॉस्पिटलान स्टाफ ना, चिखले हॉस्पिटलान नर्सी ना, सो ते मॉविंगसरूय उलयलो चिखले खातीर. सो म्हाका दिसता की एकंदरीत एक बरी मिटींग काल ऑनरेबल मिनिस्टरा बरोबर जाली आनी मिनिस्टराचेर आमकां पयलीं पासून पूर्ण विश्वास आसा, कित्याक एक डायनामीक आनी खंयचीच फायल आपल्या कडेन पेंडींग न दवरता तो क्लियर करता. आनी कालूय बी ताणें आमकां फूल सपोर्ट सांगला आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर तुमकां हें सगळें स्टेबलायज जाल्लें दिसतलें.